आज आमच्या व्यासपीठात उपस्थित आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, जे आमचे क्रिकेट बॉय, आमचे ईस्ट बाबजी तळवलकर, नवीन मुलीनो, मायकल, सगळे आमचे आमदार मित्र उपस्थित झाला, सगळे सन्माननीय व्यासपीठ हांगा उपस्थित आमचे पत्रकार भाव आणि व्हड संख्येन आयिल्ले जिताचे वेल विशर्स, सगळ्यांनी विचार मांडटकर हांव सीएम आत्ता म्हणटलो, सीएमा नंतर मम्मा म्हणचे पडटले, कित्याक जिताचो प्रेम ताच्या खातीर सगळे जाण वास्को, कुर्तोरी, खंयच्या जिता खातीर हांगा आयिल्ले आसा. म्हजी आनी जिताची मैत्री आमदार जावन ना जाल्यार खूब पयलींची, आनी ताच्या खातीर जिताचो स्वभाव, जीत कितें आनी जिताक कितें इंटेन्शन आसता ते पयलीं पासून जिताक लागींच्यान वळखता. जिताक जिद्दपण आसा, जिद्दी, जिताक ती एक क्रिएटिविटी आसा, म्हणजे मनान वेगळें चिंतपाची, आनी जिताक आपल्या लोकांक कितें तरी करपाची तळमळ आसा. तो आमदार आतां जालो, पूण आमदार जावच्या पयलीं पेडणे तालुका म्हणून तो सगळ्या लोकांच्या संवादान, स्पोर्ट्समॅन म्हणून जावं, सोशल वर्कर म्हणून जावं, ह्या रोलान ताका जेन्ना हांव लागींच्यान पळयलां तेन्ना हांव जिताक म्हणटालो केन्ना नाल्यार केन्ना तूं आमदार जातलोलें म्हणून. आनी तेन्ना जीत म्हणप पॉलिटिक्स खंय खबर काय म्हणून आपल्याक हे सोशल वर्क लोक सगळें करपाक आवडटा. तुमच्या आशिर्वादान, तुमच्या तेंक्यान जीत आमदार जालो, आनी सातत्यान जशें सगळ्यांनी मागीर मांडलें, ताणें सदांच सगळ्या फाटल्यान लागून आपली कामां करून घेतली. सगळी डिपार्टमेंट जावं, कितें जावं, आनी ते पर्यटन जावं, रवींद्र भवन जावं, सगळी कामां मुख्यमंत्र्यान फटाफट, मुख्यमंत्र्याकडे 3 पेनां आसा, ग्रीन, रेड आनी येल्लो. जिताक सदां ग्रीन पेनूच मेळटा आनी सगळी कामां क्लियरूय जाता आनी फटाफटूय जाता. आनी ताजें उदाहरण म्हणजे आज तो ल्हानसो व्हिडिओ ताणें दाखयले, ताजी जे कामां फाटल्यान नवीनान बऱ्या प्रमाणात सांगलें. फायली दिसता तशी तुका एक भोंवडाव फायल आनी क्लियर करून हाडप आनी काम करप आनी काम करून हाडप, हे जी ताच्या टीमीच्या परिश्रमा फाटल्यान जो घाम गळयल्लो आसता तो तांकांच एखादी खबर आसता, पूण तो मोगान तुमच्या खातीर केल्लो आसता. आनी हाज्या खातीर आज जेन्ना ताजो बर्थडे सेलिब्रेशनाक आमी सगळे मेळिल्ले आसात, ताका देवा कडेन मागता की ताका बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें, ताची स्वप्नां सगळीं कितें आसा लायफान ती जावची, कित्याक ज्याच्या नांवानूच जीत आसा ताका आव्हान तूं कितें उलोवंक शकता. जिताच्या नांवान जीत ऑलरेडी आसा, तो कितें आसल्यार जिखपाचें ताका हें आसा, क्षमता आसा, जाल्यार आमी देवा कडेन फक्त मागूंक शकता की ताका बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें. आनी सगळ्या फाटल्यान शेवटी बिहायंड अ सक्सेसफूल मॅन इज अ वुमन. सिद्धी ठामपणान ताच्या फाटल्यान रावता, सिद्धी समजून घेता आनी ताच्या खातीर तो भायर भोंवपाक लागता. ना जाल्यार घरा आयदनां वाजतात आनी मनीस भायर भोंवपाक पावना. तो सगळे पंचायतीक घेवन, हेडपींक घेवन, सरपंचांक घेवन, सगळ्यांक घेवन वचपाची ताची सगळ्याचो मोग आसा ताजो, तसो असोच आसचो, फुडें ताणें वचचें अशी देवा कडेन प्रार्थना करता. आयच्या दिसाक जी तुका हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी म्हजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें.